वास्कोत रोजगार बचाव अभियान नावान रॅली काडली. लोक प्रदूषण नावान कामगारांच्या धंद्यार उठल्यात. जर प्रदूषण म्हण कंपनी बंद पडत तर लोकांचे रोजगार वतले म्हण भिरांत कामगारांनी उक्तायल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान जॉन डिसिल्वा. वास्कोत भरपूर पोल्युशन जाता आनी दुयेंसान लोक मरतात. हांव तुमकां सगळ्या एक प्रश्न विचारपाक सोदता. गोंयांत वाळपय सारक्या शहरांत लोक मरतात माकड कापाचो दुयेंस येवन. काणकोण सारक्या शहरांत किडनीच्या दुयेंसान लोक मरतात. कित्याक थंय पोर्ट आसा, कोल हँडलिंग करतात, पोल्युशन जाता ना. कोर्टान आमचे कामगार काम करतात, कोर्टान काम करतात, ते बरे हेल्थी आसात. इतलेंच न्हय, देशाचे मोठी शहरां दिल्ली सारक्या शहरांत भरपूर पोल्युशन आसा. कित्याक थंय पोर्ट आसा दिल्ली ना. बॉम्बे सारक्या शहरांत पोल्युशन आसा, कलकत्ता सारक्या शहरांत पोल्युशन आसा. ज्या जाग्यार विकास आसा, ज्या जाग्यार डेव्हलपमेंट आसा, त्या जाग्यार हें पोल्युशन आसता. पण गोंयांत जर बारीक पळयत जाल्यार गोंयांत व्हडलेशें पोल्युशन ना. गोंयच्या हेर वाठारांनी थोडें पोल्युशन आसा आनी चडांत चड पोल्युशन जाल्यार म्हापसा सारक्या शहरांत आसा. पणजी, मडगांव, फोंड्या ह्या वाठारांनी पोल्युशन आसा. सांगपाचें म्हणल्यार हांव समजूं शकतालो बिचोली, साखळी, कुडतरे, सांगे, केप्यां ह्या वाठारांत थोडें पोल्युशन आसा तें मायनिंगाक लागून. हांगासर कितके लेबर क्लास लेबर आमचे कडेन कामाक बाबडे कोळसो हक्क लागलेलो आसता तेन्ना ते कित्याक तांकां कित्याक रोग जायना. तेंचे वयल्यान स्कीम पळयल्यार घट मेहनत करता तो बेश्टो मरना आनी बेश्टे जे बेकार मनीस आहा ते कांय ना कांय कारण घालून हे पोल्युशन ते पोल्युशन करता. चड वेळ घेयना हांव. म्हाका एकूच सांगून दिसता, हें सरकार गोवा आनी गोंयकारपणाचें सरकार. विजय सरदेसाय सदींच बोवाळ मारता, ताका आपोवया आमकां सपोर्ट करपाक. आमी गोंयकारपण टिकोवन दवरलां. आमचें गोवा पुर्तुगीज आसले तेन्नाय सुंदर आसले, आतांय सुंदर आहा आनी मनोहर पर्रीकराच्या राज्यान हें सदींच सुंदर आसतलें. हांव राजकारणाचेर उलयना. म्हाका एक सीएमा बरें मॅसेज धाडून दिसता की जेन्ना येद्या मोठ्या संख्येन इतके लोक कोणाक फेवर म्हणना, हे रोटी रोजी कोल परमिसेबल लेवलान हँडल करपाचो. कितें एक्सेस केल्यार त्रास जातलो. कामगाराचें काम वांटोवपाक जाय आनी काम वांटवतले आमी. परत एकदां I wind up की सायलंट रॅली सायलंटूच रावनी आनी आमचे जे रिवोक कितें केला ते कोलाचें परमिशन जाय, कोलाची हाताळणी विदीन परमिसिबल लेवल जावनी, ना जाल्यार आमकां वायलंट जावचें पडटलें.